तो पयलू सुद्धा मातसो तुगे विकनेसूच न्ही तो तुका धांवपाक बीन मातशें ते काही गोष्टी जावपाक मातशें खूब हें जातल्यो. आनी मोठें कितें जाल्यार तूं सामको ह्यो सगळ्यो हें आतां कितें पण आमी आतां तुजे वयल्यान मातशें हांवें ती मिटींग ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी फाल्यां आपयल्या कितें करपाक मेळटा तें हांव पळयतां आनी त्या प्रमाणे कितें जाता तशें पळयतां. उपाय ना ताका. मोळो घातला जायना आतां दुयेंत पडलो हा आनी इतलो आयलो ओके आयटा हा थंय आसा न्ही बाबा? हा ओके. दोतोरांनी बी बरी काळजी घेतली. ओके. कितें मोळो घातला? हय घातलेलो. हा थोडो घातलेलो. तो पळोवपा खातीर गेल्ले तुमी? ओके. आतां बरें आसा पूण मातशें? आसा. दोतोरान रेस्ट घे सांगलां? दामोन हांगासर आयिल्ले तांची भेट घेवपा खातीर कशी कितें भलायकी आसा? ऍक्च्युली तुज्याच माध्यमांतल्यान हांवेन काल जी म्हाका जेन्ना गोष्ट ही कळ्ळी त्या वेळाचेर इमिडिएटली सगळे आमचे अधिकारी जे आसात त्या अधिकाऱ्यांक पयलू हांवेन हे सगळे बातमी दिली तुज्या माध्यमांतल्यान पाविल्ली आशिल्ली. तुजे हांव खूब उपकार आठयतां. आज हांव खास करून बेतके शिफ्ट केलो ना बेतके ताका परत दवरुना पूण आयज परसून ताका घरा कडेन हांव मेळपाक आयिल्लो आसा. खबर घेवपाक आयिल्लो आसा. माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आयिल्लो आसा आनी खूब म्हाका समाधान दिसलें की चड ताका दुखापत जावना. फक्त ताचो तकली जी आसा मार जी आसा थंय मातसो स्टिचीस बिचीस पडिल्ले आसा पण थोडेसो ताका एक 8 दीस सुमार एक रेस्टाची गरज आसा. चलपाक मातशें त्रास. आनी हांव देवा लागीं मागतलो की ताजी भलायकी बरी सुदारून जसो तो शेतकाऱ्याक घर बसपाची तशी संवय ना तसो तेणें तो मोळो घातिल्लो जो आसा त्या मळ्यार सुद्दां ताका जे फळ प्राप्त जावचें अशेंच हांव देवा लागीं प्रार्थना करतलो. आनी फाल्यां हांवेन संपूर्ण म्हजे फॉरेस्ट ऑफिसर जे आसात डेप्टी कलेक्टर जे संबंदीत जे अधिकारी जे आसात तांचे बरोबर एक बसका नॉट ओन्ली फक्त सावयवेरेचो हो विशयाक लागून पूण बाकीचे बरेचशे कडेन गोवे रबड्यांचो संचार म्हणजे पिरोळ मतदारसंघान आसा आनी वास्तविकता आमी तसो प्रत्येक फावटी आमी अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडून तेजेर काळजी घेवपाचो आज पर्यंत केल्लो आसा. थोडोसो चड भिरांकूळ आज पसरलेले आसात त्या दृश्टिकोनांतल्यान थोडी पावलां उबारपाची ठरलेले आसात आनी आज हांव जस्ट केज्युअली बाबाचो खबर घेवपा खातीर इल्लो आसा. त्याचे बरोबर म्हाका दुसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी तिसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी कारण म्हाकाय खबर नाशिल्लें ते आमगेले खूब पयलूचे खडेगार शेतकार फाटीचो कोणो जर कसो जर ताठ दवरपा जाल्यार तांचे कडल्यान आमी शिकपाक जाय. अभिमान आनी स्वाभिमानान कशें जगप जाल्यार त्या सगळ्या अशा तरेच्या मंडळी कडल्यान आमी शिकपाक जाय. आनी आजच्या आमी युवकांक हांव इतलेंच म्हणटलो आमी कितले भायर सुद्दां जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या कुळागरा कडेन आमच्या मळ्या कडेन आमच्या म्हणजे शेता भाटा कडेन केन्नाच आमी फाट करपाक जायना कारण हांगसरल्यानूच आमी वयर सरिल्ले आसात. देव सुद्दां आमकां पळयता. जिवनान जेन्ना वेळाचेर आमी प्रवास करता त्या वेळाचेर काही गोष्टी आडखळी येतल्योच. काही गोष्टी आमकां अडथळ्यांचेर मात करचेच पडटले कारण आमी बारीक लोक शेतकार कश्टकरी समाज हो कश्ट करूनच आमी आमचो भुरग्यांची पिढी घडयलेली आसात. अशीच पिढी घडोवपा खातीर आमकां सगळ्यांक ह्या भुरग्यांक आनी म्हजे सगळ्या जाणटे मंडळीक देवान बरे तरेची भलायकी दिवची अशेंच हांव ह्या चरणी प्रार्थना मागपा खातीर आयिल्लो आसा आनी खामिणी देवी कडेन हांव मागतलो कारण तीच आमची राखणदार म्हणून आज सातेरी आमच्या फाटल्यान सदांच उबी आसा आनी अशेंच आमी सगळे एकठांय रावन हे सगळो शेत भाट कोणो जो आसा तो मुखार व्हरपा खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा.